आज म्हादई हाऊस कमिटीची मिटींग जाली, चडशे म्हणटा की सायट विजीट करचे गरजेचे आसा जे आज म्हादईच्या हाऊस कमिटी जी अपॉइंट केली सभागृहान ताजी आज दुसरी मिटींग जाल्ली आसा. ऑफकोर्स मातशी मिटींग पयलीं जावपाक जाय आशिल्ली, पूण मध्यंतरी खुबशे इव्हेंट्स कोर्टांत आनीक नॅशनल लेवलाचे खुबशे इव्हेंट्स इन द सेन्स म्हादई संबंधीचे पत्रव्यवहार म्हणून सबमिशन ऑफ पेपर्स वगैरे वगैरे खुबशे करपा आशिल्ले आनी कमिटी वगैरे अपॉइंट जाली. हांव जाका आमी म्हणटा ती प्रवाह कमिटी, आनी त्यामुळे हाऊस कमिटी मातशी मुखार मुखार अशी गेली. म्हजे बरोबर म्हजे WIDचे चीफ इंजिनियर श्री बदामी आसात, नंतर आमचे सुप्रीम इंजिनियर श्री दिलीप जे ह्या प्रोजेक्टा संबंधी इन्चार्ज आसात. आज हाऊस कमिटी जी आसा पळय त्या हाऊस कमिटी सगळे मेंबर्स सहभागी जाल्ले आनीक पयलीं फाटल्या मिटिंगेचे मिनिट्स जे आशिल्ले ताजो नियाळ करप जालें आनी नंतर मागीर डिस्कशना वेळार सजेशन्स खूब आयलीं आनी ऑफकोर्स एक प्रिंसिपल आमी सगळे मान्य करतात की ती मागीर प्रवाहाची कमिटी आसूं किंवा मागीर हाऊस कमिटी आसूं किंवा इवन बाकीचे लोक आसूं हांकां हे जे दोन प्रोजेक्ट चलतात म्हादईचेर डायवर्शन करपा संबंधी कळसा आनी बंडुरा आनीक हलकर्णा हे दोनी कडेन विजीट जावपाक जाय. नक्कीच प्रवाह कमिटी जी आसा त्या कमिटी बरोबर जे मेंबर्स आसात ते प्रवाह कमिटीचे जवळ जवळ 9 मेंबर्स 7 मेंबर्स तर 7 मेंबर्स वचून सगळे पळोवन आयिल्ले आसात. तांणी 5 तारखेक 6 तारखेक 7 तारखेक आनी 8 तारखेक अशे 3-4 दीस गोंयचे बेजीन पळयल्ले आसा म्हादई न्हंयचे. नंतर मागीर महाराष्ट्रांतले बेजीन पळयल्ले आसा शिर्डी धरणा संबंधी जे नवीन बांदपाक महाराष्ट्रात तयारी करता. आनी तिसरे मागीर गेले ते कर्नाटकांत. सो कर्नाटकांत सगळे जितले जितले पॉयंट्स म्हळ्यार आमकां दुबावाचे आसात जितले जितले पॉयंट्साचेर कर्नाटका एखादी गडबड करता ते सगळ्यांक विजीट आमच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्ले आसा. हाऊस कमिटी जी आसा पळय हाऊस कमिटी न्ही आमची प्रवाह कमिटी आसा त्या कमिटीनी विजीट केल्ली आसा आनी सगळ्यो गजाली ह्यो लक्षांत घेतिल्ल्यो आसात. आज मिटिंगे हे सगळे साबार प्रेजेंटेशन आमचे चीफ इंजिनियर जे आसा पळय श्री बदामी हांणी सगळे साबार प्रेजेंटेशन हांकां दिलें मेंबर्सांक दिलें आनी मेंबर्साचें म्हणणें अशें आशिल्लें की आमकांय पळोवपाक जाय की त्या जाग्यार नेमकें कितें जाता आनी कितें घडिल्लें आसा आनी कर्नाटका कशे पद्दतीन थंय तो विशय हाताळटा. आमकांय कांय प्रॉब्लेम ना. हाऊस कमिटीच्या निमित्तान आमी वचून पळोवपाक जाय आनी त्या अनुसार मागीर थारायल्लें आसा की आमचे सभापती हाऊस कमिटी सभापतीक रिक्वेस्ट करपाचें सभापती इन कर्नाटकांतले सभापती आहा तांकां विनंती करपाची की हाऊस कमिटी गोंयची म्हादई संबंधी विजीट करून पळयतात तेन्ना थंय सरकारान मान्यता दिवची अशें आमी थारायल्लें आसा की अशे पद्दतीन पत्रव्यवहार जो आसा पळय मुखाल्ले 8-10 दिसां भितर तो करचो अशें म्हणून जेणे करून समज मान्यता मेळ्ळी जाल्यार बरेंच जालें वेल एंड गूड. तातूंतल्यान दिसून येतलें की कर्नाटका सारकें नितळ आसा आनी कांय गडबड थंय ना अशें म्हणून. शिवाय हो जालो एक भाग. दुसरो भाग जो आसा पळय न्ही तो म्हटल्यार प्रवाह कमिटी कडेन आमचे ऑब्जेक्शन्स आमी पुटअप केल्ले आसात. सुरवाती पासूनच जेन्ना तुगेले ट्रायब्युनलाची ऑर्डर आयली ते ऑर्डरीच आमी थंय चॅलेंज केल्ले आसा की हें बरोबर ना वगैरे वगैरे. कोर्टा जो तांणी केल्लो आसा दिल्लो आसा वगैरे ते बरोबर ना अशे पद्दतीन मांडावळ हाजे मुखार ट्रिब्युनला मुखार केल्ली आसा आनी त्याच पद्दतीन मांडावळ जी आसा पळय न्ही ती कोर्टातूय केल्ली आसा. कोर्टात बरेच वेळा केस जी आसा पळय न्ही ती बोर्डाचेर आयिल्ली आनी लिस्ट जाली. इवन गेल्या म्हयन्याच्या सादारणशे 14 तारखेक केस बोर्डाचेर आशिल्ली पूण सुप्रीम कोर्टान डिफर केलें आनी म्हटलां की आतां 20 जानेवारी 2024 आतां दीस मॅटर इज कमींग अप फॉर हियरींग. मोस्टली चड करून समजा आनी अर्जंट मॅटर सुप्रीम कोर्टा मुखार ना जाय जाल्यार आमची केसाची हियरींग येवंक शकतली अशें दिसता. आनी त्या नजरेन जी कितें तयारी करपाक जाता ती तयारी आमी केल्ली आसा. म्हणजे वी आर फायटींग ऑन ऑल द 3 सायड्स फ्रंट्स. एक आसा तुवें प्रवाह कमिटी कडेन आमचे हे आसा इन्स्पेक्शन वगैरे वगैरे जे कितें करूंक जाय ते आमचे फाटाफळ आसा. दुसरी जे आसा ते पॉलिटिकल लेवलाचेर वचून विजीट करप वगैरे वगैरे आनी तिसरें आसा ते कोर्टान लेवलाचेर. कोर्टाच्या दरम्यान जें कितें आमी बाजू मांडपाक जाय ती आमचे एडवोकेट पॅनल जें आसा पळय न्ही जवळ जवळ 10 जाण 10 वयरच म्हटल्यार कोता तातूंत एडवोकेट्स आसात एजी स्वता हँडल करता. एजी बरोबर आनी सिनियर काउन्सिल्स घेतिले 2 जाण घेतिले आसात. त्यामुळे दिसता अशें की जेन्ना ती कोर्टात केस येतली तेन्ना गोंयांत खूब चान्स आसात संदी आसा ती जिखपाची. सर एवरी टायम कर्नाटका गव्हर्मेंट प्रॉब्लम करता सायट विजिटाच्या टायमार आडमुठेपणान म्हजी सरळ म्हणणें अशें आसा
आडमुठेपणान ते मागीर कर्नाटकांत कित्याक खंयचेय कोणी शेजारचे जाजो आडमुठेपण करतात. आडमुठेपण जेन्ना करता पळय न्ही तेन्ना तुका लिगल कोर्स कसो तुवें घेवपाक जाय न्ही. तुवें स्वता वचून आडमुठेपण करूंक शकना. कर्नाटका करता ताजो अर्थ असो न्ही की ते शाश्वत. फाल्यां समजा स्टे मेळटा उरलें सगळें. समजा तांकां परमिशन मेळत ना जर जाय एवरीथींग दे वील हॅव टू क्लोज. सो दे आर जस्ट टेकिंग अ रिस्क. एक वटच्यान बदनामी करून घेताना दुसरे वटच्यान ते दे आर ऑल्सो टेकिंग अ रिस्क असली. जें कितें बारीक मोठें काम तांणी 2012 बी करतात ते थोडे थोडे. कालच्यान परिचय न्ही हे म्हणजे कालच बाबा सुरू केलो अशें ना. 2010 ते खटपट करीत आसा कितें ना कितें. ऑफिसर जेन्ना विजीट केले तेन्ना मदीं ना मदीं तांणी पयलीं जें केल्लें पळय न्ही तेंच आनी दुसरें कशें जाता तांगेल्या भागा भितर यू सी इट इज कंट्यूर जो आसा पळय न्ही कॅनल किंवा जाका आमी कितें म्हणूंक शकतात की अंडरग्रावंड टनल तो सादारण असो 10 मिटर सकल 10-12 मिटर सकल आनी तो तांचे एरियेंत. पूण मदीं जो टनल जाल्लो पळय न्ही त्या टनला मदीं सुप्रीम कोर्टाच्या हाजे प्रमाणे किंवा प्लगिंग केल्लें आसा. उदक वचचें न्ही म्हणून प्लगिंग केल्लें आसा. म्हणटरी हे त्यांच्या भागांत हें आसा त्यामुळे सामकी एकंदरीत क्लियर पिक्चर कळना. पण आमच्या एवढच्यान तांणी काम बंद दवरलेलें आसा. कळ्ळें ना. पण आता कॉट विजिट केल्ले तेन्ना फ्रेश वर्क काय गावंक ना म्हणटा तुमी. ना हालीचे लेटेस्ट आनी पयर तुमी कितले वॉट डेट यूज सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आसा काय डिसेंबरान विजीट केल्ले रे सर तुमी. समर जुलयान सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आसा की दे कॅनॉट डू एनीथिंग. दिलीप स्वता आमचे इंजिनियर ऑफकोर्स आमचो बदामी आशिल्लो आनी स्वता कमिटी बरोबर जे प्रवाहाची कमिटी जी आसा पळय 9 जाणां 7 जाणांची ताजे ते आशिल्ले. सो आनी आतां कमिटीची मिटींग क्वॉर्टरली कितें दवरपाचें केला तुमी. कितें आसता पळय लक्षांत घया हांगा लिपोवपाचें कांय ना आनी दडोवपाचें कांय ना. इज ऑल ओपन. इतलेंच कितें जें कितें लिपोवपाचें तें कर्नाटक करता. आमकां असलें लिपोवप कांय करत ना. फॅक्ट इज फॅक्ट. जें कितें घडटा कोर्टांत घडटा जे कितें पेपर दितात कोर्ट जे पद्दतीन सी कॅनॉट अशें म्हणूंक शकना कोर्ट सुप्रीम कोर्टान उबी रावन आजच म्हजी घे प्रकरण आजच हो विशय अशें म्हणूंक शकना. इवन सुप्रीम कोर्ट कित्याक इवन हायकोर्ट आसूं तें न्ही. आमी वी हॅव टू वेट फॉर अवर टर्न. ऑफकोर्स आमचे एडवोकेट आहा ते प्लीड करतात आनीक प्रेस करतात की ताका तितलें बेगीन जावचें अशें म्हणून. आयज पळय जाल्यार कंटिन्यू वाघ दिश्टी पडला. सो टायगर रिझर्व वाघ हांवें पळोवना पण पळयता सर त्यांच्या सायडीसून काम चालू आसा. वाघ एक सांग म्हाका आतां जंगल न्ही तें वाघ थंय वचना खंय सो टायगर रिझर्व जावपाक जाय अशें तुमी कितें म्हटलें. टायगर रिझर्व जावपाक जाय ते म्हणून आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसतात ते आनी मुख्यमंत्री. So 25 CR has been spent on advocate. यू सी लक्षांत घे आमी वी कॅनॉट टेक रिस्क. समजा बोर्डाचेर आयला आनी अशें जरी या की पयशांचें तोंड पळोवन आमी कोण गेले नात एकटाच कोणाक धाडलो आनी सपोज मॅटर कम्स अप आनी इज टेकन अप फॉर हियरिंग मागीर खंय धांवूंक शकना. आनी मागीर कितें आसा समजा पयशा तोंड पळयलें आनी आमी आमचे लोकांक धाडले ना जर जाय जाल्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता 18-20 वर्सां म्हाजे म्हटल्यार कोता जाता केस केम अप फॉर हियरिंग आनी इतले वेळ आमी धाडल्या आमच्या लोकांक धाडल्यात. ते भले ते येवं किंवा न येवं पण आमच्या लोकांनी धाडल्यात. आतां धाडले म्हणटकीर तांकां थंय रावपा येवपा प्रवास वगैरे तो आसात न्ही. सो पयशांचें तोंड पळोवपाचें काय केस पळोवपाचें आमची. आय टेल यू आमी प्रिफर केलें येसपाचें ओके एक 1-2 कोटी 3 कोटी म्हायज लागता पूण आमचे लोक थंय आसूंक जाय सो दॅट वी डिफेंड इट प्रॉपरली. नाल्यार फाल्यां ताजो उलटेय जावं शकता. सपोज एखादी केस हियरिंग आयली आनी आमगेले कोण नाशिल्ले 2 जाण कोण आशिल्ले आनी म्हणून मागीर केस तुमच्या आंगले डयली तें जावपा जाय न्ही. कारण कोर्टान जें डिसिजन जातलें दॅट इज फॉर लायफ लॉंग. पयशे आज आसा फाल्यां ना. पूण दॅट डिसिजन जशें हें डिसिजन आमचें हाजें जालें कित्याक ट्रायब्युनल डिसिजन जाल्लें आसा. ट्रायब्युनल डिसिजन जाल्लें आसा पळय न्ही दॅट इज फॉर गव्हर्नमेंटाचें. सर ते न्यूज रिपोर्ट्स येता की थंय काम चालू आसा. आतां ते तुमीच बरयतात न्ही. एनवायरमेंटलिस्ट सांगता राजन केरकरचें काम चालू आसा. सी लक्षांत घे एक आमी पळोवपाक जाय हे रिपोर्ट बरोबर मिटींग बी आसता आसा कितें जाता हे रिपोर्ट बरोबर असेंब्ली आसा ते दिसाच कितें येता ताजे पयलीं 4 दीस पयलीं 8 दीस पयलीं 15 दीस पयलीं कितें एनवायरमेंटलिस्ट कोणी आसूं आसूं जाल्यार कोणी आसूं मोगी आसूं तुमी मिसलीड करपा खातीर म्हणटा अशें करता येयलो. हांव म्हणना पूण म्हजो एक ल्हानशें म्हाका जें समजना बरोबर आज मिटींग आसता जाल्यार मिटींग सकाळ फुडें म्हणजे समबडी इज राजकारण जावचें दिसता. आय डोंट नो सर मिटींगे पयलीं बी अशें आमी घेनात ते वी टेक इट व्हेरी स्पोर्टिवली. वी टेक ऑल दीज व्हेरी स्पोर्टिवली कारण नथींग टू बी हाय हिडन. आमकां हायडी करपाचें कांय करपाची गरज ना. फायनली वी आर जस्ट लायक देम जें कोणाक दिसता आमी गोंया खातीर काम करता तेंचे सारकें आमी बी गोंया सारकें काम करतात. आमी कितें दुसरे राज्या खातीर काम करनात. वी आर डुईंग फॉर द स्टेट ऑफ गोवा अँड फॉर द पीपल ऑफ गोवा.
थँक्यू सर पूण ती ही एटिट्यूड जी आसा पळय न्ही नेमके त्याच दिसान असेंब्ली जाली की त्याच दिसाक दीस एटिट्यूड इज आय टेल यू yesterday I was here, I was addressing press. हांवें सांगलें 4 स्तंभ जे आसात पळय ते 4 स्तंभांनी बरें काम करपाक जाय. खंयच्याय एक स्तंभाचें चुकलें जाल्यार सुद्दां तातूंत इफेक्ट समाजाचेर जाता. बरें थँक्यू सर कोर्टान सुप्रीम कोर्टान समजा एखादी डिसिजन दिलं जाय त्या डिसिजन बरोबर आसलें जाय इट हॅज गॉट फार रिचिंग इफेक्ट्स ऑन द सोसायटी. ओके थँक्यू